फिफा अंडर 17 वर्ल्ड कपांत शेनवारा 8 इंग्लंड आणि स्पेन फायनल मॅच कोलकाताच्या सॉल्ट लेक स्टेडियमार जातली। त्याच सुवातेर 5 वरांचेर ब्राझील आड माली थर्ड प्लेस प्ले ऑफ खेळटले। पण सगळ्या संवसाराचें आकर्षण आसतली ती ऑल युरोपियन फायनल। दोनूय देश युरोपियन अंडर 17 फायनलींत हालींच खेळिल्ले, तातूंत स्पेनान इंग्लंडाक पेनाल्टीचेर मारिल्ले। आता पळोवया गोंयच्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो। सारस 2017 हे खेप पणजे दयानंद बांदोडकार फुटबॉल ग्राउंडार जातले। 27 ऑक्टोबर ते 7 नोव्हेंबर मेरेन प्रदर्शन चलतले। of the country, and it is to promote their art, the local produce, to give them a platform. And this is an annual affair, and we will be having roughly around 220 stalls, out of which 150 stalls will be given to different artisans and self-help groups from the various other states. Some 50 stalls are kept for the self-help groups from Goa, and some 20 stalls will be reserved for the corporations and the departments, various departments in the government of Goa. It is an initiative to give information, education and communication program between the locals and the government departments. Saras 2017 by DRDA will be held at Dayanand Bandodkar Football Stadium. मडगावची फामाद दिंडी 2 नोव्हेंबराक जातली। 28 ऑक्टोबर सावन कार्यावळीक सुरवात। महोत्सव आता ऑक्टोबर 28 म्हणजे बाराच्या कार्यक्रमाक सुरवात जातली। पारंपरिक पद्धतीप्रमाणे आमची सकाळ फुडें अभिषेक पुजा जातली विठ्ठल रखुमाईची मुर्तीची 28 तारखेक, आणि त्या दिसापासून विविध कार्यक्रम ह्या पत्रिकेप्रमाणे आमची सुरुवात जातली। मुख्य दिंडी उत्सव जो दिंडीचे प्रोसेशन पालखी भायर सरता ती 2 नोव्हेंबर हो महाकार्तिकी एकादशीचो उत्सव 2 नोव्हेंबराक दिंडी उत्सव पालखी उत्सव सुरू जातलो। पारंपरीक पद्धतीप्रमाणे सकाळची थंय परतून पूजन वगैरे जावन धार्मीक विधी जावन भजन सुरवात जाता। दुपारची भजन जातकूच दुपारां आमची महाआरती जाता देवळान। ताजे नंतर महाप्रसाद वर्ष पद्धतीप्रमाणे तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमच्या त्या हॉलान आदर्श वनिता विद्यालयाच्या हॉलान महाप्रसाद जाता, नैवेद्य जाता। संध्याकाळचे सांजे परतून भजन सुरवात जाता 4 आणि 5, 5:30 6 पर्यंत भजन जावन मागीर मुर्तीची विधिवत आमी आतूर पालखीन ताचें प्रस्थान जाता। सायकल टू रिसायकल कोयराचो विलो कसो लायता आनी कसो लावप हाची जागृताय करपाक मिनरल फाउंडेशन ऑफ गोवान सायकल रॅली काडिल्ली। ही रॅली 12 तालुक्यांनी वतली। ही सायकल रॅली पणजेसान चालू जाला आणि गोंयांतले सगळे 12 तालुके कवर करपाचे आसा आणि जितके म्हणल्यार इन टोटल 98 विलेजेस आमी कवर करतले आणि 62 पंचायत कवर करपाचे आसा। आणि प्रत्येक गांवांतल्यान जेन्ना वता तेन्ना आमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटाचो जो मेसेज आसा तो वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां पर्यंत पावयपाचो आसा। गांवान वेस्ट मॅनेजमेंटाचे कितें प्रॅक्टिसीस आसा आणि कशा प्रकारे तांचे कलेक्शन जाता आणि कशा प्रकारे तांचे डिस्पोजल जाता ह्या बाबतींत आमी उलयता। त्याच प्रकारे जेन्ना आमी पंचायतीन वता तेन्ना पंचायतीन आमी एक रेडी रेकनर केल्लो आसा जितून गार्बेजी बद्दलचे वेस्ट मॅनेजमेंटा बद्दलचे सगळे इन्फॉर्मेशन तातूंत कंपायल केल्लें आसा आणि ती बुकलेट आमी प्रत्येक पंचायतीक दिता आणि तांच्या वांगडा इंटरॅक्शन करता की तांचे कलेक्शन सिस्टम कशी आसा, लिंकेजीस जे वेस्ट कलेक्ट केल्ले आसा ते कोणाक कडेन वता। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। इतल्यान बुलेटीन हांगाच सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट व्हॉट्सॲप, ट्विटर, फेसबूक आणि प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात। प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात। नमस्कार।